यो तू काय काम करत पहिले म्हणून तेवकार आज बरी सकाळ जाली ट्री प्लांटेशन तुम्ही प्रोग्राम घडोवन हाडला गोवा पुलीस आणि एक पेड माके नाम हो कॉन्सेप्ट एक आसता मुखार व्हरपाक तुमकां बरो प्रयत्न केला आणि अशी झाडां समज रोयत वचत थंय आज आमी पळयलां की वचत थंय डिस्ट्रक्शन चालू आसा आणि झाडांची कत्तल जाल्ल्या कारणामुळे आता तुम्ही पळयलां आसतलें मे म्हयन्याक कशी उदकाची शॉर्टेज जाली ती एक सांगपा म्हणल्यार की ती झाडां जी आसता ते मुळांत उदक घेवन आसतात आणि जेन्ना गरमी पडटा ती उदक सोडटा हे तांचो कॉन्सेप्ट आसा झाडांचो आज तुम्ही नैनिताला बी गेल्यार थंय पळोवपाची लेक सदांच फूल आसता गरमे दिसा तो हेची वॉटमाची झाडां आसा ते व्हडली व्हडली म्हणजे एक वॉटम थंयचो झाड कमीत कमी 200-300 गॅलन लिटर आपल्या आंगावर ओडटा आणि जसं गरमी जाता तेन्ना उदक ते सोडटा म्हणजे हो तेजो बॅलन्स आसा तो मेंटेन कोण करता झाडां सो ताका लागून झाडां रोवप ही व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा ताका मारच्या पयलीं विचार करपाक जाय मनशांनी की ताका सामकी मुळा सकट उडप काय खांदयो उडप काय आनी कितें उडप तर रोयता आसतना सदांच एक काळजी घेवपाक जाय की झाडां रोयली म्हूण जायना त्यांची देखरेख करपाक जाय एक पेड माके नाम जशें आवयक सांबाळटा तशी ती झाडां सांबाळपाक जाय आज प्रत्येकाचें कर्तव्य जाता की झाड रोयलें म्हणून जायना ते येवन पळोवपाक जाय बाबा तेजें कितें जालां झाडां खंय पावल्याक आपल्यान रोयली ती आनी तुमकां मागीर 1 वर्सान बरें 2 वर्सान अशें की सॅटिस्फॅक्शन मेळटा की आपल्यान झाड वाडयलें तें बरें व्हडलें जालें म्हणून परत एकदां तुमच्या सगळ्यांचे आभार मानता आनी तुमकां हांगसर आयले बद्दल आमचे गांवांत दवर्लीच्या गांवांत आयिल्ले बघा तुमची खूब उपकारी आसा कित्याक पुलिसाचो हो स्तुत्य उपक्रम पळोवन लोक हांगसरले खुशाल जाल्ले आसा देव बरें करूं. नमस्कार आमी सगळे दवर्ली गांवांत जमलेले आसा एक पेड माँ के नाम ह्या उद्देशान हो प्रोग्राम आमी घडोवन हाडला. आमी ट्रॅफिक जाल्याचो स्टाफ आमच्या वांगडा आसा दवर्ली गांवचे नागरीक सिनियर सिटीजन त्यांच्या उर्बेन आमी आज फुडें सरलेले आहा आनी आमचो PI फिलोमेन कोस्ता हेणी इनिशिएटीव घेवन ह्या जाग्यार आमी जागो निवडलेलो आसा. एक झाड माँ के नाम एक पेड माँ के नाम अशें करून आमी आज झाडां लायलेलीं आसा. उद्देश इतकोच की झाडां लायलीं आनी तेजो देखभाल जालो ना तर कांयच फायदो ना. सो हांव जाणा ह्या गांवांत नागरीक तशेंच आमचे फिलोमेन कोस्ता ह्याच गांवचे हे झाडांची काळजी घेतले आणि झाडांची फ्रूट येतली ती लोक एन्जॉय करतले भुरगे एन्जॉय करतले. मागता सगळ्यां कडेन हे गांवांत झाडांची कत्तल करची न्ही जाता तितकी झाडां लायात आनी ग्लोबल वॉर्मिंग म्हणजे ते गरमी जाता पळय त्या दिसांनी आमकां फायदो जातलो म्हणून झाडां लायात आनी झाडांची काळजी घेयात. थँक्यू. आयच्या दवर्लीच्या गांवांत सगळ्याक तुमकां येवकार. आयचो दावली स्पोर्ट्स क्लब ग्रावंडाचेर आमी झाडांचो प्लांटेशन केल्लें आसा ड्रायव्ह. हे ड्रायव्हाक असो म्हाजो एकूच एम आसा ही झाडां जी लायल्या आमी ती ग्रो जावची अशी सारकें दिसता पळय. ही झाडां आमी एक 4-5 वर्सां पयलीं लायिल्लीं आयज ती व्हडली जाल्ल्या आनी तिका पळोवन उमेद दिसता. तशेंच एक पेड माँ के नाम आमचो भारतभर आख्खे वर्ल्ड सगळे इंडियेक पसरलेलो आसा तो असोच आमी हांगा फुडें व्हेल्लो आसा. तशेंच मागता सगळ्यांनी अशेंच झाडां रोवची आनी मुखार आमचें ग्लोबल वॉर्मिंग कमी करचें. तशेंच थँक्यू पवन बाग तुका बी सगळे येयले म्हूण आमची एका वाट घेवंक आनी आमचो अभिनंदन करप. देव बरें करूं. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.